इतल्यो काणयो तुमकां बरो लागल्यो म्हूण चिंता. आज आनी एक नवी काणी घेवन तुमचे मुखार आमी आयल्या. इसाक म्हातारो जाल्लो. एसावाक आशिर्वाद दिवंक तो आशेतालो, पूण रेबेका तिच्या मोगाच्या पुता इसाकाक आशिर्वाद मेले जाय म्हूण कसली आयडिया करता पळया. जाकोबाक चीटिंग करूंक शिकयता. जाकोब म्हणल्या शब्दाचो अर्थ तुमकां कळीत आसा गी? जाकोब म्हणल्यार चीटर, मोस करचो. आतां ताच्या काळशा भावा एसावाक ताणें कसलो मोस केलो गोत आसा गी तुमकां? ही काणी सांगूंक तयार आसा नाक्रे फिरगजेचे बाय जोस्विटा मारिया लोबो. जोस्विटा, तुका स्वागत. तुमकां सोमेस्तांक म्हजो प्रणाम. तुमकां सोमेस्तांक काणयो म्हळ्यार पसंद वयमो. तुमी ल्हान आसतना तुमच्या मम्मा डॅडाक, आबा मायक आनी इस्कलान शिकोवच्या शिक्षकांक काणयो सांगूंक सांगतल्यात वयमो. आज हांवच तुमकां एक इसाकान जाकोबाक बेसाव दिवचे एक गडीत तुमच्या मुखार दवरता. इसाकाचे कुटुंबी आमच्या कुटुंबा बरीच वाडोवन आयले. इसाकाच्या कुटुंबांत इसाक, ताची बायल रेबेक्का आनी तांकां दोगां जवळीं भुरगीं आसलीं. जवळीं म्हळ्यार ट्विन्स. व्हडलो जावन आशिल्लो एसाव बापायक मोगासो जालो. धाकटो पूत जाकोब आवय रेबेक्का सांगाता सडीत वेळ करशितालो. वर्सां पाशार जालीं. इसाक म्हातारो जालो आनी ताच्या दोळ्यांची दिश्टी ना जाली. ते दाळा तो ताच्या मोगाचो पूत एसावाक आपयता आनी म्हणटा, हांव म्हातारो जालो, केन्ना मरता म्हणून नेना. ओस तुजे शिकारेचे हातेरां काणे आनी शिकारी कर. म्हजे रुचीचें जेवण तयार कर म्हाका दी. हांव तें जेवता आनी निमाणे आशिर्वाद दिता म्हणटा. इशीन रेबेक्का हांच्या मदलें संभाशण आयकता. एसाव रानाक गेल्ल्या ते दाळा ती हें सगळें जाकोबाक सांगता आनी सांगता, ओस हिंडाक वचून 2 बरे बोकरे हाडले म्हूण फर्मयता. जाकोब तशेंच करता. हाडिल्ल्या बोकऱ्यांचे रुचीक जेवण तयार करून ताका दिता आनी सांगता, ओस वचून हें तुज्या बापायक दी म्हणटा. ते दाळा जाकोब चिंता, हांवें कशें वेचें म्हणून. कित्याक कोणी सांगशात गी? वय, तुमचें उतर सारकें जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जाकोबाच्या हातार ल्हवूंच नासली, एसावाच्या हातार मस्त ल्हव आसली. खंय मुणी आपलो बापाय आपट जाल्यार आनी कळत जाल्यार तो एसाव न्हय जाकोब म्हणून म्हाका आशिर्वाद दिवचे सोण शिराप घालीत म्हणलें बे आसलें. हे बे तो ताच्या आवय सांगता. ताची आवय ताच्या मोगान इतली बरिल्ली गी तुका घाल्लो शिराप म्हज्या वयर पडोवन दी म्हणटा आनी हाका एक उपाय सोदता. घरा आसले एसावाचे एक बरे वस्तू हाडटा आनी ताका न्हेसयता आनी बोकऱ्याचे सामडे लावन आतल्या हाताक आनी गोमटेक रेवडयता आनी सांगता, ओस. जाकोब सांगता, बापा हांव हांगा आसा पुता. तूं कोण पुता म्हणटा. जाकोब पोटी मारून सांगता, हांव तुजो मालगाडो पूत एसाव. तुवें सांगल्या बरीत हांव रांदून हाडून आयला म्हणटा. इसाकाक इल्ले दुबाव आयलो आसतलो. तो सांगता, तुका इतले विग्गी शिकारेचे मांस मेळ्ळे गी म्हणटा. जाकोब म्हणटा, तुज्या सर्वेस्परा देवान ती म्हजे लागीं दावाशी केली म्हणटा. इसाक जाकोबाक पारखुंच्या खातीर तो ताका लागीं आपूण आपडटा. ते दाळा तो म्हणटा, ताळो जाकोबाचो पूण हात एसावाचे म्हणटा आनी हाडलेलें जेवण जेवता. मागीर ताका आशिर्वाद दिवच्या पयलें उमो दिवंक लागीं आपयता. उमो दितानाय ताका कसलेंच दुबाव येना. मागीर ताका निमाणे आशिर्वाद दिता. आशिर्वाद मेल्ल्या घडये तो भायर सरता. इशीन तावन एसाव येता आनी सांगता, बापा उठ आनी हांवें हाडलेलें जेवण जेव. मागीर म्हाका तुजे निमाणे आशिर्वाद दी म्हणटा. म्हाका दिसता इसाकाक उतरां सुटली नात. मागीर तो विचारता, मागीर हाडटा म्हाका जेवण हाडून आयिल्लो तो कोण? ते दाळा तो सांगता, म्हाका दिसता तो
जाकोब ताणे म्हाका 2 पुटी फटयले. मागीर इसाव व्हडल्यान रडटा आनी सांगता, बापा म्हाकाय तुजो आशिर्वाद जाय. ते दाडा इसाक सांगता, हांवें तुजो आनी सर वस्तूचो ताका धनी केला, तुका कितें करूं पुता म्हणटा. ते दाडा इसाव सांगता, म्हाकाय तुजो आशिर्वाद जाय म्हणटा. ताच्या पुताचें रडणें पळोवंक जाय नासतना तो ताका आशिर्वाद दिता. अशें दोगी बाबाव आपल्या बापायचे विविंगड तराचे आशिर्वाद काणयतात. ह्या काणयेंत आमी साबार वस्तू शिकयेत. हांगा आमी पळयतात सगळा एकामेकाक फटयतात. आवय बापय भुरग्यांचे भेदभाव करतात. आमचो देव आमकां कशें मोगान पळयता तशेंच आमी सगळ्यांचो मोग करीजे. कोणायकी फटोवचें न्हय, कोणायकी भेदभाव करचे न्हय. ते दाळा मात्र आमकां आमचे बरी जिणी जिवंक साथ दिया. ही काणी आयकल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं.